हालींच आमी पळयलें की सरकारान गोंयचे तीन मेजर अशे पूल जे बाणस्तारी तशेंच मांडवी वयले पयलींचे दोनूय पूल हांचे काम केले. आमी पळयलें की जे तेजे वयलो जो टार गेल्लो तो खंय तरी पयलींचो टार स्क्रेप करून नवो जो हॉट मिक्सिंग आसा रस्तो तो केलो. ह्या तिनूय पुलांचेर तांचे पेंटींग वर्क जाले. पूण एक गजाल नोटीस करपा सारकी आसा, ती गजाल अशी की जेन्ना आमी बाणस्तारी पूल पळयता तेन्ना जे ह्या पुला वयले उदक पावसान ड्रेन जावपा खातीर ते वचपा खातीर जे हांगासर ड्रेनेजीस आसता पुलाचेर तेजेर प्रॉपरली ज्यो जाळ्यो मारपाच्यो आसता त्यो बाणस्तारी पुलाचेर मारलेल्यो आसा. पूण जेन्ना आमी पणजे दोनूय पुलांचे पळयता जेन्ना काम जालें तेन्ना हाजेर ज्यो ड्रेनेजीस आसता जे पावसाचें उदक वचपा खातीर जी वाट आसता त्या ड्रेनेजीस जे आसा ताजे ओपनींग आसा ड्रेनेजीसाचे ताजेर जे जाळ्यो मारूंक जाय आशिल्ल्यो त्यो जाळ्यो ना. आमी पळयता की सांजच्या वक्तार जेन्ना हांगासर खुबशे ट्राफीक आसता तेन्ना ज्यो बायक्स आसता त्यो त्या वटेनच्यान वता आनी जर कोणूय समजा कोणें नोटीस करूना जाल्यार तांचो पांय हे ज्यो ओपन ड्रेनेजीस आसा तितून वचपाक शकता. कोणाक दुखापतूय हांगासर जावपाक शकता, कोण पडपाकूय शकता. जाल्यार जे ऑथॉरिटीज आसा तेंच्यांनी लक्ष दिवपाची गरज आसा की बरें काम केलां दोनूय पुलांचे ह्या पणजेच्या, पूण जे मेन जे ते ड्रेनेजीस ज्यो आसा त्यो वयल्यान कवर करपाक ज्यो जाळ्यो आसता त्यो मातश्यो घालात, कारण इतलो खर्च जालाच. हे दोनूय पूल आसा ते बरे नवे कशे दिसपाक जाल्यार तितून मातशें हें जर काम करीत जाल्यार तो कंप्लिटली जसो जाय लोकांक सारको बरे भशेन वापरूंक मेळटलो. आनी अशा तरेन जेन्ना आमी म्हणटा की जेन्ना बायक सायडीकच्यान जर वचत जाल्यार चुकून कोणाचो पांय थंयसर वचून कोणाकूय दुखापत जावंक शकता. आनी हें जायसर आमी रावचें न्ही. लक्षान आमी फक्त तुमच्या हेच हाडटा की जे कन्सर्न ऑथॉरिटीज आसा, जे पीडब्ल्यूडी हे काम करता तेंच्यांनी त्यो ज्यो ड्रेनेजीस आसा तेजे वयल्यो ह्यो जाळ्यो आसा त्यो बेगीनच्या बेगीन लावच्यो आनी कोणाकूच दुखापत जायसर वाट पळोवची न्ही. प्रुडंटा खातीर पणजेच्यान हांव स्वप्नील तारी.